नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. संवसारा बरोबर गोंयांतूय क्रिस्ती नवे वर्साक येवकार निमाणो सुर्यास्त पळोवंक गोंयचे दर्यादेगेंनी पर्यटकांची गर्दी. मध्यानराती उत्सव, पार्ट्यो, इगर्जांनी मिसां. 2023 भारतान वेगवेगळ्या मळांनी विक्रमी पावणे गाठले. 2024 2023 उत्सव असोच राखचो प्रधानमंत्र्याचो देशवासियांक उलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांचे तामिळनाडू, लक्षद्वीप आनी केरळाच्या भेटेर सुमार 20,000 कोटी रुपया खर्चाचे प्रकल्प लायतले चालीक. PSLV C-58 प्रक्षेपणा खातीर इस्रोची उरफाटी मेजणी सुरू. आयज सकाळी प्रक्षेपण. वेवसायीक बोटींचे सुरक्षे खातीर भारतीय नौदळान अरबी दर्यांत गस्त केली खर. आतां खबरो विस्तारान. संवसारा बरोबर गोंयांतूय क्रिस्ती नव्या वर्साक येवकार दिलो. गोंयचे दर्यादेगेंचेर 2023 निमाणो सुर्यास्त पळोवंक थळावे आनी टुरिस्टांची मोठी गर्दी काल सांजे सावन दिसली. कळंगुटे, बागा, कानोळे, पाळोळे अशा दर्यादेगे बरोबर पणजे, मिरामार दर्यादेगेर सुर्यास्त पळोवंक पर्यटकांची गर्दी दिसली. निमाण्या सुर्यास्ताच्या दर्शनाक दर्यादेगो लोकांनी फुल्ल्यो. गोंयची चडशीं हॉटेलां फूल. गोंयांत यो वच करतल्यांक हवाई तिकेट दर आनी हॉटेलांचे तिकेट दरूय डिसेंबराच्या निमाण्या सप्तकाक बरेच वाडले. नव्या वर्साचे राती उत्सवी आयोजकांक एकवटेन उदेंतेक श्रीनगर, मनाली, शिमला, देहरादूनाची हिल स्टेशनां जाल्यार अस्तंतेक गोंयच्या दर्यादेगेक सेलिब्रिटी आनी पर्यटकांची चड पसंती दिसली. आयताराक गोंयच्या रस्त्यांचेर मोठ्या प्रमाणात गोंया भायल्या गाडयांची येरादारी आनी वर्दळ दिसली. मध्यानराती इगर्जांनी मिसां जाली. क्रिस्ती नवे वर्साक येवकार दिलो. नवे वर्साच्या येवकाराक वेगवेगळ्या सुवातांनी उत्सव आनी न्यू इयर पार्टी जाल्यो. आयतारा निमाण्या दिसा येरादारीचो बरोच ताण दिसलो. ते फाटभुंयेर येरादारी वेवस्थीत उरची. अपरकिता नाका म्हूण पुलिसांची चड पुलीस बंदोबस्त घाल्लो. नाक्यांचेर येरादारी पुलीस सक्रीय दिसताले. दर्यादेगांनी दृश्टीचे जीवरक्षक नायट ड्युटीचेर फांतोडे मेरेन आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां 2 जानेवारी सावन तामिळनाडू, लक्षद्वीप आनी केरळाचे 2 दिसांच्या भेटेर आसतले. फाल्यां सकाळी सुमार 10:30 वरांचेर प्रधानमंत्री तामिळनाडूचे तिरुचिरापल्लीत पावतले. थंय प्रधानमंत्री भारतीदासन विद्यापिठाच्या 38व्या दिक्षांत सुवाळ्यात मुखेल सोयरे ह्या नात्यान वांटेकार जातले. उपरांत 12 वरांचेर तिरुचिरापल्लीत उदरगतीच्या प्रकल्पांचे लोकार्पण आनी चालीक लावपाचो सुवाळो प्रधानमंत्र्याच्या हस्तुकीं जातलो. प्रधानमंत्री 19,850 कोटी रुपयां परस चड खर्चाचे हवाई येरादारी, रेल्वे, मार्ग, तेल आनी गॅस, जहाउद्योग आनी उंचेले शिक्षणाच्या मळार प्रकल्प चालीक लायतले आनी लोकार्पण करतले. तातूंत रेल्वे मार्गाचें दोट्टीकरण, विद्युतीकरण, कामराज्याचेर बंदाराचेर म्हाल, येरादारीच्या धक्याचें उक्तावण तशेंच कल्पक्कमात औक्षीण उर्जा प्रकल्पात लोकार्पणाच्या सुवाळ्याचो आस्पाव आसा. बुधवारा प्रधानमंत्री लक्षद्वीप कवरितीक भेट दितले. थंय जुंव्याचेर दूरसंचार, पिवपा उदका पुरवण, सौर उर्जा आनी भलायकी अशा मळांनी प्रकल्पांची लोकार्पणां आनी बुनयादी फातर बसोवपाच्यो कार्यावळी प्रधानमंत्र्याच्या हस्तुकीं जातल्यो. आज देशाचो दरेक गट आत्मविश्वासान वावुरता. विकसीत आनी स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर भारताच्या ध्येयान दर एकलो भरीत आसा. वर्स 2023 आकाशवाणीवेले निमणे मन की बात कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयले. ही तांची मन की बात कार्यावळीची 108वी आवृत्ती आशिल्ली. देशवासियांक होच उत्साह वर्स 2024 दवरचो. फाटले दिवाळेक देशी उत्पादनां आनी हस्तकला कृतींची
तिकेटींची विक्रमी विक्री जाली. हाचे वयल्यान भारतीय वोकल फॉर लोकल मंत्राक मोठे म्हत्व दिला हे कळटा. 140 कोटी भारतीयांच्या बळार भारतान 2023च्या वर्सात कितल्योश्योच व्हड गजाली साध्य केल्यो आनी पावणे गाठले. संसदेन कितली वर्सां शिरकून आशिल्ले नारी शक्ती वंदन विधेयक पास केले अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगले. तुम्ही ह्यो खबरो आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. Three steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. PSLV C-58चे प्रक्षेपणा खातीर भारतीय अंतराळ संशोधन संस्था इस्रोची उरफाटी मेजणी काल सावन सुरू जाल्या. आयज सकाळी 9:10 श्रीहरिकोटाचे SDSC शार लॉन्च पॅडावेल्यान प्रक्षेपणाचो बेत थारला. PSLV यानाचे हे 60वें प्रक्षेपण आसतले. ते वरवीं इस्रो A3SPO उपगिरो अंतराळात धाडटले. हो आधुनीक उपगिरो खासा संशोधनाचें काम करतलो. अंतराळांतल्या घटकां वरवीं जावपी एक्स-रे किरणाच्या उत्सर्जनाचो अभ्यास ह्या उपगिऱ्या वरवीं जातलो. खेरीज कॉस्मिक किरणांचे स्रोतां वरवीं हो उपगिरो अभ्यास करतलो. भारत आनी संयुक्त अरब अमिरात UAEचे मजगती 2 ते 15 जानेवारी मेरेन राजस्थानात डेझर्ट सायक्लोन 2024 ह्यो जोड लष्करी कवायती जावपाच्यो आसात. दोनूय देशांच्या सुरक्षा दळां मजगती कार्यपद्दती आनी तंत्रीक यंत्रसामग्रीचे वेवस्थेविशीं म्हायतीचे दिवप घेवप ह्या कवायती वरवीं जातले. भारत आनी UAE मजगती आदीं सावन सांस्कृतीक, धार्मीक आनी अर्थीक व्यापारी संबंद आसात. दोनूय देशां मदीं रक्षा मळार द्विपक्षीय सहयोग वाडत आसा. ताचे खाला रक्षा सामग्रीचो विकास आनी उत्पादन, सशस्त्र दळांचो जोड कवायती, खास करून नौदळ कवायती, रणनीतीक दिवप घेवप, हवाई प्रक्षेपणाच्या मळार तंत्रीक सहयोग अशा गजालींचो आस्पाव जाता. भारत आनी UAE मजगती पयले खेप हवाई दळांचो जोड कवायती सप्टेंबर 2008 अबुधाबीत जाल्ल्यो. भारतीय नौदळान अरबी दर्याच्या मध्य आनी उत्तरी वाठारांत वेवसायीक बोटींचे सुरक्षेचे नदरेन गस्त खर केल्या. बोटींचेर वाडटे हल्ले मतींत धरून नौदळान हे पावल उखल्ला. हे विशीं कळोवणी काल भारतीय नौदळान जारी केली. गस्त खर करतना नौदळान विनाशिका आनी फ्रिगेट्स बोटी ह्या ताफ्यांत मोहिमेचेर तैनात केल्यात. हो ताफो खंयच्याय विपरीत वेळ प्रसंगाक वेवसायीक बोटीक आदार दितलो. खेरीज हवाई गस्तूय नौदळाक खर केल्या. भारतीय तटरक्षक दल आनी राष्ट्रीय सागरी संस्थे बरोबर सहयोगान नौदळ अरबी दर्या वाठारांत खासा अर्थीक वाठारांत ही गस्त घालता. ह्या वाठारांत येरादारी करपी वेवसायीक बोटींचे सुरक्षेक नौदळ कटिबद्ध आसा अशें भारतीय नौदळान म्हळां. फाटल्या कांय दिसांनी लाल सागर, एडनाच्या आखांतात आनी मध्य उत्तरी अरबी दर्या वाठारांत वेवसायीक बोटींचेर हल्ल्यांचो लक्षणीय घडणुको घडल्यात. हे फाटभुंयेर नौदळान हे पावल उखल्लां. केंद्र सरकारान 16व्या वित्त आयोगाची नेमणूक केल्या. नीती आयोगाचे आदले उपाध्यक्ष डॉक्टर अरविंद पांगरिया हांच्या अध्यक्षते खाला हे आयोग काम करतले. IAS अधिकारी ऋत्विक रंजन पांडे आयोगाचे सचिव आसतले. केंद्र आनी राज्यां तशेंच केंद्रशासीत प्रदेशां मजगती करांच्या परताव्यापा विशयी वांटो थारावपाचें म्हत्वाचें काम हो आयोग करतलो. राज्यांची ग्रामपंचायती, नगरपालिका अशा थळाव्या संस्थांक निधी पुरवणेच्या नदरेन आयोगाच्यो शिफारसी म्हत्वाच्यो आसात. 16व्या वित्त आयोगान आपलो अहवाल 31 ऑक्टोबर 2025 मेरेन दिवचो अशी सुचोवणी केंद्र सरकारान आयोगाक केला. 1 एप्रिल 2026 सावन 5 वर्सां खातीर आयोगाच्यो ह्यो शिफारसी लागू जातल्यो. परतून एक फावट मुखेल खबरो. संवसारा बरोबर गोंयांतूय क्रिस्ती नव्या वर्साक येवकार निमाणो सुर्यास्त पळोवंक गोंयचे दर्यादेगेंनी पर्यटकांची गर्दी. मध्यान राती उत्सव, पार्ट्यो, इगर्जांनी मिसां.
2023 भारतान वेगवेगळ्या मळांनी विक्रमी पावणे गाठले. 2024 2023 उत्साह असोच राखचो प्रधानमंत्र्याचो देशवासियांक उलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांचे तामिळनाडू, लक्षद्वीप आनी केरळाच्या भेटेर सुमार 20,000 कोटी रुपया खर्चाचे प्रकल्प लायतले चालीक. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.